प्रेक्षकनो तुमका सर्वांक उजो प्रणाम मातेवा परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वर्तमान वेताना सर्गींचे राज्य लागी पावला मुळो संदेश पासारित वसा पिडेस्तांक गुण करा मेल्यांक जीव करा कोडकारांक नितळ करा देवसार दौडया फुंक्याक तुमका मेळ्ळा फुंक्याक तुम्ही दिया बांगार रुपे वा तांबे लेगून तुमचे पोतयेंत दवरिनाकात पळणार बुती जावं बदलूंक दगलो जावं पांयांक वाणो वा हातांत दांडो जावं घेनाकात कित्याक वावराड्याक आपली पोड फावो खंयच्याय शहरांत वा हळ्ळेंत तुमी रिक्तस थंय कुशेन तुमकां स्वागत दीत तसलो मनीस कोण म्हूण समजून घेया आनी थंयसो भायर सर वससर तांगे रस्स रावा त्या घरांत तुमी भितर सरतना समाधान ह्या घराक म्हणून वंदन करा त्या घरची तुमकां स्वागत दितीत जाल्यार तुमी मागल्लें समाधान तांचे सवें रावूं पूण ते तुमकां स्वागत दिनात जाल्यार तुमचें समाधान तुमकांच पाटी येवं कोणी तुमकां घेना जायत जाल्यार वा तुमची शिकोवण आयकना जायत जाल्यार त्या घरांतलें आनी शहरांतलें पांयांची धूळ पापुडण भायट सला सतत हांव तुमकां सांगतां जरतेच्या दिसा सोदोम आनी गोमोरा घरांक मेळत ती काकुळत त्या शहराच्या लोकांक मेळची ना देवाचें उतर वाकणी तुका क्रिस्ता क्रिस्तांवांनी मिशनरी जावचे रावयचे क्रिस्तांवांनी मिशनरी जावचे रावयचे क्रिस्ता थंय म्हज्या मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो 2017 डिसेंबराच्या 6 तारखेर आग्रांत जाल्लें घडीत 7 जण उर्बेवंत मिशनरी आग्राच्या मथुरा मुळ्या गांवांत तांचो मिसांव वावर करनासतना थोड्या कोमवादीनी येवन तांकां आडावन तांचेर धाड घालन ते बळान मतांतर करतात म्हणलो बदलाम तांचेर घालन तांकां कैद करयलें 2017 डिसेंबराची 14 तारीख मध्य प्रदेशाच्या सतना मुळ्या गांवांत जाल्लें घडीत थिओलॉजी म्हणजे देवशास्त्र शिक्षा 30 जण सेमिनारिस्ता संगी दोग पाद्राब आपल्या भोंवतणीच्या धार्मीक संघसंस्थ्यांनी नातालांची गायनां करूंक वेताना एकलो कोमवादी म्हणजे धर्मेंद्र मुळ्या व्यक्तीन तांकां आडावन ते मुझेर बळान जुलूम चलोवन म्हाका मतांतर करूंक प्रयत्न केलें म्हणलो बदलाम तांचेर घालन तांकां कैद करयलें तितलें मात्र न्हय कैद करून दवरल्या 30 जण भावांक आनी तशेंच दोग पाद्राबांक तांची भेट करूंक गेल्या 8 जण पाद्राबांक सयत तांची कसलीच चूक नातल्यारी तांचेर जुलोम चलोवन तांकांय कैद करून दवरलें 2017 जुनाची 6 तारीख झारखंडांत जाल्लें घडीत एकली धार्मीक भयण सिस्टर बीना एकली मिसांव वावराडी ती एक दीस सोगा चेडवा भुरग्या सांगाता मध्य प्रदेशाच्या भोपालांत आसच्या एका स्कुलांत तांकां भरती करच्याक ट्रेनार पयण कर आसतना थोड्यांनी येवन तिका आडावन तिचो विचार करन ती त्या सोगा चेडवां भुरग्यांक मतांतर करूंक वर नासली म्हणून बदलाम तिचेर घालन तिका कैद करयलें मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो असली जायती घडिता न्हय इतर राज्यांत मगर आमच्याच राज्यांत आनी आमच्या भोंवतणी आमकां आयकूंक आनी पळोवंक मेळटात आज क्रिस्तांव म्हळ्यार पुरो ते मतांतर करचे शाळांनी आमच्या भुरग्यांक बुलोवचे बायबल वाचूंक दिवचे शिक्षण जेवण दिवन आमच्या लोकांक तांच्या जातीक ओडचे ते आमचे न्हय ते परगांवांचे
अशें म्हणून नाका जाल्लो बदलाम घालचो आमकां दिसता. ह्या पाठळार आयचें देवाचें उतर म्हणजे आयच्या शुभवार्तेंतलीं उतरां वसा आनी सर्गींच्या रस परगट करा म्हणलो आदेश आमकां सर्वांक मिसांव कामाक धाडटा. तर दुसरे वाटेन थोडे कोमवादी संघ क्रिस्तांवांक मिसांव वावर करूंक आमी सोडिना, तांची कामां आमी बंद करता, मतांतर ब्यान करता, तांकां धांवडयता म्हणून घट रावल्यात. एका कुशेन आसा आयसो संदेश जेजून दिल्लो वसा आनी सुवार्थ परगट करा, आनी दुसरे वाटेन आसा आयची परिस्थिती. आज भारतांत दोन शब्द मस्त कॉन्ट्रोवर्शियल विवादात्मक जाल्यात वा जाय म्हूण केल्यात. एक मतांतर आनी दुसरें मिशनरी. मिशनरी म्हळ्यार बायलो पयसो हाडन गत आदार नातलेल्यांक बुलोवन क्रिस्तांव करचें म्हणलो अपप्रचार आसा. आनी क्रिस्तांवाचें हिडन अजेंडा म्हणजे गुपीत योजनस मतांतर करचें म्हणली पातयेवणी आसा. आनी ह्या दोनी कामांनी सगळे क्रिस्तांव थानभूक सोडन मेतेर जाल्यात म्हणली पातयेणी दिसता. तर म्हज्या मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, ह्या पाठळार एका कुशीन आसा जेजूचें मिसांव आनी दुसरे वाटेन आसा आयचें शुभवर्तमान आनी आयची परिस्थिती. तर आज आमकां एक सवाल, कोणाक आमी आयकोवचें, कोणाक आमी भियोवचें वा धैर्यान मुखार वेचें? आज जेजून दिल्लें तें मिसांव पूर्ण करूंक साधी की? कथोलीक पवित्र सभा, सैमबान मिशनरी. जर मिसांव ना तर पवित्र सभेच्या अस्तित्वाक अर्थ ना. आमी सकड मिशनरी जावन आसांव आनी हें कोणाच्यान आडोवंक जायना. पूण जेजून आमकां सर्वांक मिसांव कामाक धाडला आनी आज कोमवादिनी प्रोजेक्ट करचें मिसांव वेगवेगळें जावन आसा. जेजून खंयसरी पवित्र बैबलांत वसा आनी सकळांक मतांतर करा म्हणलो आदेश दिल्लो ना. जेजूचें मिशन स्टेटमेंट जावन आसलें मार्काचो वांजेल अध्यायी 1:15. वेळ बरती जालो, सर्गींचे राज लागीं पावला, पातकी जिणी बदला आनी बरी खबर सतमना. हेंच जावन आसलें जेजूचें मिशन स्टेटमेंट. आनी तयार केल्ल्या आपल्या शिसांक हेंच मिशन स्टेटमेंट दिवन ताणें तांकां धाडलें. आनी शिसांनी वचून लोकांक कितें सांगलें? मार्काचो वांजेल अध्यायी 5:6, ते भायर सरन गेले, पातकी जिणी बदला म्हणून परगट करूंक लागले. म्हज्या मोगाच्या भावना आनी भयणीनो, हांगासर आसा जेजून दिल्लें मिसांव सुवार्ता परगट करूंक, नयें मतांतर करूंक. प्रोक्लेम द गूड न्यूज टू द नेशन्स. आमचें मिशन जावन आसा प्रोक्लेमेशन, नयें कन्वर्शन. म्हणजे आमचें मिसांव सुवार्ता परगट करचें, नयें मतांतर करचें. मिशनरींनी भारतांत आयले मात्र न्हय, शिस्त शिकप आनी विज्ञानी हाडून आयले. दुबळ्यांक, विधव्यांक, अशिकप्यांक एक वाट दाखयली. अशक्तांक मुखेल वळ्यांनी हाडलें आनी जायतें बरेंपण तांणी केलें. तर मिशनरीन फकत धर्म प्रसार केलो जाल्यार आज भारतांत क्रिस्तांवांचो संख्या कित्याक 2% मात्र उरला? कित्याक वयर वचना? मिशनरीन फकत धर्म प्रचार केलो म्हणच्या आरोपांत कितें तीर आसा? आज इगर्स मता जिवाळ उरला तर हाका कारण मिशनरीचो वावर. तितलें मात्र न्हय, आज आख्ख्या संवसारांत क्रिस्तांवांचो संख्या वाडला तर आनी आमचो भावार्थ दृढ रावला तर हाका कारण मिशनरीचो वावर. तांणी सोसल्लें कश्ट आनी भोगल्लें, तांणी सोसल्लें कश्ट. मोगाच्या मोगाच्या भावना आनी भयणीनो, पळया पयशिल्ल्या गांवांक वचून थंय जेवंक खावंक नासतना, पावस ओतले की नासतना, हजारांनी मैलां चलोवन वचून जिवाची रिस्क काण घेवन तांच्या बऱ्या कामां मुखांतर, तांच्या जिणे मुखांतर सुवार्ता परगट करन इगर्जमातेच्या वाडावळीक उर्बेन वावरच्या मिशनरींनी, फाल्यां सोर मिशनरींनी तांचो वावर रावयचे, तांची कामां बंद करीचे, तांकां धांवडयचे म्हणलो कानून केल्यार प्रस्तुत चिंतपानी सांगचें जाल्यार एंटी कन्वर्शन लॉ जारी जाल्यार सांगा म्हाका वावर करच्या मिशनरींनी तांचो वावर रावयचे की?
सुवार्ता प्रगट कर चेरावई जेगी क्रिस्ताल प्रगट कर चेरावई जेगी इगर्स माता वाट चेरावई जेगी खंडित जाऊन साधिना मुझा मोगाच्या भावना आणि बहिणीनो खंडित जाऊन साधिना कित्याक इगर्स माताची वाडावळ जाऊनची आणि जीवाळ उरची मिशनरीच्या वावरा तावन त्या देखून मिशनरीचो वावर क्रिस्ता खातीर आणि क्रिस्तांव जाल्या आम्हा सर्वांचो भावार्थ घट करच्या खातीर हर एकलो आपल्या पवित्र स्नाना वरवीं क्रिस्ताच्या तिदोडी आम्ही सावंत वांटेली जातात याजकपणाचे रायपणाचे आणि प्रवादपणाचे ही तिन्ही मिसावां पूर्ण करूंक इगर्स माता आमकां आपोवणें दिता आयच्या शुभवार्तेंत आमी आयकलें जिजू आपल्या शिशांक असर्यांक करची पदवी दिवन सर्गींचे राज लागीं पावला म्हणलो संदेश प्रसारूंक आपल्या शिशांक धाडटा आमकां समेस्तांक सोम्यान विसला सर्गींचे राज प्रकट करूंक तर आमकां समय विसरया आज आमी सोम्यान दिल्लें तें मिसांव पूर्ण करूंक आमच्यान साधिकी सोम्या खातीर आमी रिस्क खाण घेवंक तयार आसूंक गी सर्गींचे राज म्हळ्यार देवाचे राज तें राज काकुळतीचे मोगाचे समाधानाचे शांतेचे त्या राजांत ना पिडा शिडा ना कश्ट दूख ना मरण आमी थंय सासणाक जेयतले हांव आनी हेंस सर्गींचे राज प्रगट करूंक जेजून आमकां आपोवणें दिला आनी हेंस जावन आसा क्रिस्तांव जाल्या आमा समेस्तांचे मिसांव आनी काम कोलकाताची सांतीण मदर तेरेजा आपल्या सोंप्या जिणे मुखांतर सर्गींचे राज कितें म्हणलें ह्या संवसारांत तिणें प्रगट केलें तिका ही जायती कश्ट दूख सोसूंक मेळ्ळें सबारांनी म्हळें शी इज नॉट इरेडिकेटींग द पॉवर्टी बट प्रोमोटींग क्रिश्चनिटी म्हणजे ती दुबळ्यांची सेवा करच्या निबान क्रिस्तांव धर्म प्रगटता पूण म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयणीनो ती भियोंक ना तिणें म्हळें वय हांव म्हज्या हातेंत आशा त्या जिवाक एक बरो मनीस जावन बदलून खरेशें हांव करतां एका हिंदुवांक एक बरो हिंदू जावन एका मुस्लिमाक एक बरो मुस्लीम जावन एका क्रिस्तांवाक एक बरो क्रिस्तांव जावन फुडल्या जिविताक वसाशें हांव पळयतां तर म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयणीनो आमकां ह्या पोणें दिलां सर्गींचे राज प्रगट करूंक आमच्या जिणे मुखांतर आमच्या बऱ्या कामा मुखांतर आमी तें सर्गीचे राज प्रगट करयेत तर दिल्लें मिसांव कशें आमी संपूर्ण करचें दुसऱ्यांक देख जावचें बरें आमी जियेव्या गलातकारांक बरयल्या पत्रांत संपोलो म्हणटा क्रिस्तांवांनी दुसऱ्यांक देख जावचें बरें जियेवंक जाय आमच्या कामांत जावं दी आमच्या उलोवण्यांत जावं दी आमच्या समाजांत जावं दी आमच्या कुटुंबांत जावं दी आमी दुसऱ्याक देख जावचें बरें जियेवंक जाय आमकां क्रिस्तांवांक अस्मिताय आसची म्हळ्यार जेजू क्रिस्त मात्र आनी ती अस्मिताय आमी होगडायल्या तर आमचें मिसांव सुफळ जायना तर म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयणीनो जेजू खातीर आमी जियेव्या हांव मेल्यारी जियेल्यारी क्रिस्ता खातीर म्हणली उतरां आमची जावं दी संपलूच्या उतरांनी सांगचें तर एकामेकाक क्रिस्ती बावडा भशेन आमी जियेवंक जाय मानमर्यान दिवच्यांत एकल्या प्रास एकलो पयलो जावंक जाय संतोश पावतल्या सांगे संतोश पावंक जाय रडतल्या सांगे रडोंक जाय आनी समाधानान मोगान जियेवंक जाय हें जावन आसा आमचें मिसांव तर म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयणीनो आमच्या सोंप्या जिणे मुखांतर आनी आमच्या बऱ्या कामा मुखांतर सर्गींचे राज कितें म्हणलें समजून घेवन ते लोकां थंय आनी आमच्या कुटुंबां थंय समुदाया थंय समाजांत तें आमी परगटूंक प्रयत्न करया क्रिस्ता खातीर रिस्क काण घेवया सोम्याचें मिसांव कितें म्हणलें आमच्या जिवितांत समजून घेवन त्या प्रमाणे जिवनच्याक जाय जाल कुरपा आनी आदार तसो जेजू क्रिस्त आमा सर्वांक फावो करून दी म्हण आमी मागया आमेन